सध्या तेच झालं न्ही गरीब म्हणजे पडलेलेच ना ना आणि आमकां पळय आतां आमच्या भुरग्याक आतां सदीस सोदता आमी आतां एकटो जाता न्ही थंय जाता काय कितें तरी बदल हाडया पळोवया कितें करूंक शकता असे तुमचे मित्रांक बी सांगा परत काय ना ओनली फक्त आम आदमी पार्टी 8 महिना तरी आमकां चान्स दिवंक पडटा आमी जर काम केलें ना 8 महिन्यानंतर परत येवं आमकां सॅटिस्फाय बरें थँक्यू आतां कितें करता बरी आहा आनी आमकां कमिटमेंट दिला सगळें खूब इश्यूज आसात ते आमी सोडोवया सगळे एकूच संधी दी फाल्यां लास्ट डे कॅम्पेनिंगाचो फाल्यां म्हटल्यार काबार जाता सो ओवरऑल पळयत जाल्यार आनी ज्या भाशेन तुमी कॅम्पेनिंग करता अलॉंग विथ युअर प्रेसिडेंट हाव इट हॅज बीन फाल्यां लास्ट डे कॅम्पेनिंगाचो आनी ओवरऑल पळयत जाल्यार इतले दीस कॅम्पेनिंग केलां तुमच्या प्रेसिडेंटा बरोबर कशें आसा सिच्युएशन आमकां ऑलमोस्ट आमी 80% कवर केला फाल्यां म्हटल्यार आमी 100% करतले आनी ज्या ज्या दिसा आमी भायर सरले आनी जेन्नाच्यान आमी भायर सरले तेन्नाच्यान आमकां प्रत्येक दिसा प्रतिसाद आमचो वाडत गेलो आनी आयज आमकां दिसता की ह्या फावटी आमी बरे मार्जिनान जिखून येतले इफ यू गो टू सी फाटल्या इतल्या दिसांनी भोंवल्या कसले कसले मुद्दे ज्या लोकांनी तुमच्या नदरेक हाडल्या ते सांगूंक शकता तुमी मुद्दे म्हटल्यार पयली गोश्ट जी आसा ती हेल्थ इश्यूज आसा म्हणजे आमच्या आय डी हॉस्पिटलाचो इश्यू आसा हांव तुमकां एक 15 वर्सां फाटीं व्हरूंक सोदतां कित्याक लोक आयज तेंच उलयता की 15 वर्सां फाटीं आमी या 15 वर्सां फाटीं हॉस्पिटल चालू जाल्लें पूण 15 वर्सांचे आयज पर्यंत ना हांगसर एक स्पेशलिस्ट दोतोर येयलो ना हांगसर कसलीच फेसिलिटी दिली आनी सगळ्यान व्हडली लजीची गोश्ट म्हटल्यार आयज पर्यंत हांगा रगत सुद्दां येयलें ना म्हणजे ब्लड बँक येयली ना सो हांव कितें म्हणूंक सोदतां लोकांक आनी लोकांचें म्हणणें तेंच आसा की हे आमदार आशिल्ले जावं मिनिस्टर आशिल्ले आयज क्लेम करता आयज हो दुसरो कॅन्डिडेट आसा तो MGPचो आसा तो काँग्रेसीन आयज उडी मारून गेला हे क्लेम करता की ही 15 वर्सां जालीं तेंच्यांनी काम केलें म्हणून जाल्यार म्हाका दिसता की ही तांकां लज हे आयज लोक उलयता जे सायलंट आसा जे थोडे क्लियरली उलयता की हे 15 वर्सां हांकां फाटीं व्हर 15 वर्सां फाटीं व्हर आनी 15 वर्सांच्यान तांकां विचार बाबा हें काम कित्याक जालें नाका म्हणून जेन्ना तुमी सरकारान आशिल्ले तेन्ना सुद्दां हें काम कित्याक जालें ना म्हणून हे सगळ्यान व्हडलो इश्यू जाल्लो आसा आयज वॉट इज द डिफरन्स बिटवीन यू तुज्यान म्हणूंक शकता की तिनूय कॅन्डिडेट म्हणजे तूं एक दर तूं आप BJP दर आनी काँग्रेस सी लोकांक सांगपाची आयज गरज ना लोकांक सगळ्यांक खबर आसा कित्याक दोनूय कॅन्डिडेट जे आसा ते खंयच्यान येयल्या कशें आसा ते ही 15 वर्सां जालीं फोंडेची जशें हांवें आत्तां म्हटलें काम ID हॉस्पिटलाचें जावना प्लस आमच्या मार्केटाचें काम कसलेंच जाल्लें ना आसा तें दुर्दशेन आसा आयज प्लस हांगा उदकाचो इश्यू जाल्लो आसा सिवेज इश्यू जाल्ले आसा तोंडान उलयलें म्हणून काम जायना आमडें हें केलें आनी तें केलें आपल्या कडेन एम्बुलन्स आसा आनी हें आसा म्हटलें म्हणून कामां जायना लोकांची कामां जीं आसा तीं ग्रासरूट लेवलाचेर जावपाक जाय लोकांचे गरजेंचेर कामां जावपाक जाय जी तुमी आयज पर्यंत केली ना सो हांव कितें म्हणूंक सोदतां लोकांनी ऑलरेडी आमकां सांगलेलें आसा तुमकां आमी आसा तुमच्या वांगडा फक्त भायर सरना कित्याक प्रेशर येता तेंचेर रोखडोच आज जर आमच्या वांगडा तर कोणी भोंवलो जाल्यार आयज सांजचो ताका फोन वयतलो बाबा तूं तेज्या वांगडा भोंवतालो कित्याक काय म्हणून अनेक विषय म्हणटा हाऊ वूड यू रिस्पॉन्ड टू दीस इश्यूज विच यू हॅव कम आउट फ्रॉम दोज इश्यूज इन द लास्ट 2 days कॅम्पेनिंगाच्या टायमार ज्या भाशेन तुमचेर इश्यूज हाडले इश्यूज घातले यू केम आउट फ्रॉम दॅट सो हाऊ वूड यू रिस्पॉन्ड ऑन दॅट म्हाका कोणाची भिरांत दिसना कित्याक आयज पर्यंत हांवें कितें कार्य रॉंग केल्लें ना जें कितें एलिगेशनां तेणी आमचेर घातलीं इवन म्हाजें तें नॉमिनेशन फॉर्म भरलेलें ताचेर सुद्दां तेंच्यांनी रिजेक्ट करचें म्हणून दावो केलो म्हाका तेन्नाच्यान तांकां सांगून दिसता की तुमी जर काम केल्लें म्हणटा तुमी जर काम केलां जाल्यार आयज आम आदमी येयली आनी गितेश नायक आयज ओपनली येयलो तुमी कित्याक भिता तुमी तुमचें काम केलां जाल्यार तुमी जिखतले हें खरें कित्याक लागून आमकां त्रास करता आनी हांव तर अशें म्हणूंक सोदतां तांकां ज्या दिसाच्यान कॅम्पेनिंग आमची स्टार्ट जाली तेंचो घाम चड सुटलो घाम आनी आयज आनी फाल्यां चड सुट्टलो 80% तुवें कंप्लीट केला म्हणटा थोडे जाण म्हणटा आमी 3000 मतांनी जिखतले थोडे जाण म्हणटा तेज्या वयर तूं कितें म्हणटा सी आयज तुमकां हांव फिगर्स सांगिना फिगर आयज हांव सांगिना तुमकां हो रिजल्ट दाखयतलो 4 मे हो रिजल्ट दाखयतलो फोंडेकारांची कोणें कामां केलें आनी कोण कितें क्लेम करतलो कोण लिगसी म्हणटालो कोण सिंपती म्हणटालो आनी कोण आपणे लोकांच्या लागून रातभर काम केलां म्हणटालो हें 4 तारीख डिसायड करतली